बीजेपीचो एक यंग तरुण नॅशनल प्रेसिडेंट जाल्लो आसा नितीन नबी आनी तुमी काल गेलेले थिंगा सो यो से गेले 2 दीस आमी भारतीय जनता पार्टीचे कांय लोक दिल्लीक गेल्ले तांचें नॉमिनेशन फायल करपाक जे लोकांची नांवां सिलेक्ट जाल्लीं ते लोक तांचे BJP राष्ट्रीय अध्यक्ष पदासाठी अर्ज भरपाक आमी गेल्ले आनी पयले दीस आमचो अर्ज नॉमिनेशन फायलींग जालें त्या वेळार आमी त्या वेळार तांच्या नांवान अर्ज भरलो आनी दुसरे दीस तांचें डिक्लेरेशन राष्ट्रीय अध्यक्षाचें डिक्लेरेशन जालें. खूब बरें दिसता की भारतीय जनता पार्टी एक लोकशाही मार्गान आमी आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष किंवा बूथ समिती धरून मंडळ अध्यक्ष प्रदेश अध्यक्ष आनी राष्ट्रीय अध्यक्ष अशी निवडणुको जाता. आनीक खूब उमेदीची गजाल म्हणलें जर जायत भारतीय जनता पार्टी नव्या पिढी कडेन नव्या दृश्टिकोनांतल्यान पळयता की आमकां खबर आसा की युथा मदीं जी शक्ती आसा पोटेन्शियल आसा कॅपेसिटी आसा एक नवी उर्जा आसा आनीक आमच्या युथांनी मुखार येवपाक जाय आनी फक्त कंप्लेन करीत रावपाचें ना की राजकारण डर्टी आनी हें तें सगळें म्हणूनच एक नव्या शक्तीक वाव मेळपाक जाय हें उदाहरण आसा. म्हणूनच आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी हाणें सुद्दां सांगलें आसा की आमी नवी पिढी निर्माण करता आसतना सादारण ते 1 लाख अशे भुरगे निर्माण करतले जे राजकीय क्षेत्रांत भितर वावुरतले आनीक देशाक मुखार व्हरपा खातीर बऱ्यो पॉलिसीज आसतले एडमिनिस्ट्रेशन आसतलें किंवा आमची नव्यो संकल्पना घेवन जे विकसीत भारत 2047 हें घडोवपा खातीर ह्या युवकांचो खूब मोठो आदार आसतलो. म्हणूनच आयज पळयत आसतना आमी जे नवे नवे मुख्यमंत्री जातात तांकांय युवा फोर्साक आमी म्हणजे प्रमोट करतात. सो बरें दिसता की आमचे दिल्ली विजीट एक सक्सेसफूल विजीट आनी तातूंतल्यान एक नवचैतन्य पार्टीन भितर जाल्लें आसा आनी ताचे आमी साक्षीदार आसात. गोंया खातीरूय पळयत जाल्यार तेन्ना तुमी यूथ म्हणटा नवे म्हणटा हें मार्गदर्शन कितलें बऱ्याक पडटलें पार्टी खातीर? ना राष्ट्रीय अध्यक्ष जेन्ना आमी युवा अपॉयंट करतात जस्ट एट द एज ऑफ 45 आनीक वीथ फूल डेडिकेशन ही हॅज टेकन ओवर इन हीज फर्स्ट स्पीच ऑल्सो ही हॅज कवर्ड अप ऑल दी इश्यूज वॉट ही इज गोईंग टू डू आनी आमची पार्टीची उद्दिश्टां कशी आसात ही आमकां मार्गदर्शन घालून दिल्लें आसा. त्याच बरोबर तांच्या त्या मार्गदर्शनाचेर आमच्या गोंयची टीमय तशीच काम करता. आमी जेन्ना आमचे मंडळ अध्यक्ष पसून सिलेक्ट करपाचे आसात तेन्ना बूथ अध्यक्ष करपाचे आसात तांकां 40च्या सकयल मंडळ अध्यक्ष आमकां युवा जाय अशा पद्दतीचो ही स्ट्रॅटजीज भारतीय जनता पार्टीन घेतली आसा जाणे करून युवा शक्तीक वाव मेळपाक जाय आनीक हे जे देश घडोवपाचें कार्य युवा शक्ती कडेन आसा. Then a statement from PM Modi which has also come that neo chehra मेळ्ळो then I will be working under this president. या दॅट्स अ ग्रेट म्हणजे ताचें तें मोठेपण आसा. आमच्या भारतीय जनता पार्टीची धोरणां कशी आसात की देश प्रथम ताच्या नंतर आमची पार्टी आनी ताच्या नंतर आमी इंडिविज्युअल आनीक देश प्रथमाच्या नंतर जेन्ना पार्टीचो विशय येता तेन्ना पार्टीचो जो राष्ट्रीय अध्यक्ष आसता तो आमच्या सगळ्यांच्या पैकी सर्वतोपरी आसता आनी ताच्या नंतर आमी इंडिविज्युअल म्हूण आसा. जेन्ना देशाचें एडमिनिस्ट्रेशन आसा तेन्ना नरेंद्र मोदी हो प्रधान सेवक म्हणून आसा पूण आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे जे संघटन आसा त्या संघटनाचो प्रमुख आसा तो आमचो राष्ट्रीय अध्यक्ष आसता. म्हणूनच नरेंद्र मोदी ह्या पक्षाचो आमचो पंतप्रधान प्रधान सेवक पूण पक्ष हो म्हणजे सर्वोच्च आसता. म्हणूनच आफ्टर नॅशनल इंट्रस्ट आमचो पक्ष हो प्रथम म्हणजे त्या दृश्टिकोनांतल्यान नरेंद्रजी मोदीन म्हणला तो यंग आसुनी आनी आपल्या पेक्षा अनुभवान कमी आसुनी पूण जेन्ना राष्ट्रीय संघटना ताका मान्यता दिता राष्ट्रीय अध्यक्ष म्हणून ताच्या उतराचेर चलोवप पक्ष संघटना हें आमचें कर्तव्य आसा.